बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जिजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्या सो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. जिजू ख्रिस्तातई मुझा मोगाच्या बावानो आणि बहिणीनो ख्रिस्त येण्याचो काळ आणि वो दुसरो हप्तो सोमयाच्या दुसऱ्या येण्याक तयारी करूंक आमकां आपोवणें आसा. आनी आयच्या दिसाची देवस्तुती ह्या सोमयाच्या येण्याक तयारी करतना सर्गींच्या राजांत ह्या सोमयाच्या मिसावांत आमकां मस्त कश्ट अहिंसा आनी दोगदोणी मेळटा. आनी ही सडल्या ती कित्या खातीर सडल्या, कोणे सडयल्या, आनी ह्या दिशेन आमी हर एक पोटी मीस भेटयतल्यांनी बऱ्या क्रिस्तांवांनी कितें करी जाय आनी कशें समाजांत आसली अनीत अन्यायी आनी ही खंत बेजाराय हे कुटुंबांत आसले असमाधानाचे वातावरण पयस करूंक सोमयाचे आनी एक हातीर या आनी एक क्रिस्त आमी जावन कशें वावर करी जाय म्हणली शिकोवण आयच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. ती बरी कर्ण आयकून समजून सोमया खातीर जियोंक आमी प्रयत्न करया. तो वळो आमी संभ्रमचे नातालांचे फेस्त अर्थाबरीत जावंक पावतले. हे मिसाचे बलिदान आमी अर्थाबरीत रितीन भेटोवच्या खातीर आनी आमची मागणी देवाक पावच्या खातीर आमी आदारिल्लीं पातकां आमची अस्कतकाय आनी उणेपण आतां आमी वळखून घेवन बोक्साणें मागया. सोमया जेजू तूं आमा पातक्यांक बोक्सूंक मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलोय. सोमया काकूळ तामची कर. सोमया काकूळ तामची कर. आमच्या खातीर तूं कुर्सार मेलोय आनी पातकांचेर जैत व्हरोन बाचावी तुवें जोण दिली. क्रिस्ता काकूळ तामची कर. आमच्या पासो तूं कश्टांचेर आनी पातकांचेर जैत व्हरून पुनर्जिवन जालोय आनी बापाच्या उजव्याक बसलाय. आनी आमची जट्टी करूंक तूं येतालोय. सोमया काकूळ तामची कर. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया मौनपणी मागया. मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कर. ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान तुजी साखरी करूंक आमी पावो म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगतां भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इज्रायला हलके किडे, भियेनाका हांव तुका मजो दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. इज्रायलाचो पवित्र देवस तुजो सडवंदार. पळय हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो आनी दोरते दांत आसलो दांत्रो तूं मळतलोय. आनी पर्वतांचो पिठो करतलोय, दोंगर तूं पोला भाशेन करतलोय. तूं तांकां वाऱ्याक दितलोय आनी वारें तांकां लोटून पयस व्हरतलें. वादळ तांकां शिमटायतलें, तेदना तूं
तू सर्वेस्परात संतोषतलो इज्रायलाच्या पवित्र देवात आनंद बरीत जातलो दुबळी आणि दळदरी मनशां उदक सोदतात पूण एक तेंबो पर्यंत तांकां मेळना तानेन तांची जीप सुकल्या हांव सर्वेस्पर तांकां साप दितलो हांव इज्रायलाचो देव तांकां सांडचो ना पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वळाश्यो करतलो आनी फलक्यांनी झरी फुटाश्यो करतलो हांव आरणें एकतळें करतलो आनी सुके भंयत उदकाच्यो झरी फुटयतलो आरण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो तशेंच बाबूल मेंदी आनी जैतुनाचे रूख करडे भुंयत हांव सारू सवें जुनिपर आनी पिन्याचे रूख लायतलो अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हूण सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीत जातलें सगळीं चिंतूंक पडतलीं आनी समजूंक पावतलीं देवाचें उतर हें सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माता वापर मने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका येसुमिया जेजू लोकाच्या जोमे लागी जुआ विषय उलयत असताना असे म्हणा लागलो सतस हांव तुमकां सांगता मुनीस जावन जल्मल्ल्या मोदे स्नान दातार जुआ प्रास वर्तो दुसरो ना तरी पूण सर्गीच्या राजान कनिश्ठ आसलो सयत ताचे प्रास वर्तो स्नान दाता जुआव आयल्या काळांत हांवन आज पर्यंत सर्गीच्या राजाचेर जुलम चलता
आणि जुलूम करपी बलत्करण ते स्वाधीन करूंक पळयतात. जुआवच्या काळा पर्यंत घडोवंक आसले ते सर प्रवाद्यांनी आणि नियम शास्त्र्यान पहिलेच सांगून दिल्ले. आणि हे तुम्ही मानून घेऊंक तयार असा जाल्यार तोस्तो येवसो आसलो एलिया. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचे उतारे क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयची सुवार्ता आनी पयल्या वासाप किर्तन आमी बरेंकान आयकलो. सुवार्थेंत एक विशय स्पश्ट आसा. जुवांव स्नानीक जुवांव जेजूची वाट तयार करूंक फुडें आयिल्लो. आनी ह्या खातीर ताणें जायते कश्ट सोसुरले. आनी ते जेजू संपूर्ण जाणा आसलो. आनी तो ताच्या मिसांव वावरा वेळार ताका बघचे ते कश्ट अनुभव करून ताच्या मुखल्या येण्या विशयांत जुवांची जिणी आनी आपली जिणी लोकांक विवरून सांगचें घडीत आज आमी आयकले. आनी ताणें म्हणलें एक उतर स्पश्ट. स्नान दातार जुवांव आयिल्ल्या काळांत हांव न्हू आज पर्यंत म्हळ्यार जेजू केदारा पर्यंत आसा त्या पर्यंत सर्गींच्या राजाचेर म्हळ्यार आमी जिओनसच्या जिविताचेर जुलूम चलता आनी जुलूम करपी बलात्कारान ते स्वाधीन करूंक पळयतात. ह्या वाक्याचेर आमी इल्लोसो वेळ नियाळ करया आनी जिवीत दिवचें उतर सोम्या तावन घेवया आनी आमच्या आत्म्याचें बोळ चडोवया. भावन आनी भयणीनो, आधुनीक संवसारांत आनी आधुनीक कुटुंबांनी आमी सकडी जियेतना खंडीत जावन आमकां कोणायकी मस्त समाधान मस्त सुख संतोश खंडीत जावन ना आनी आसूं की साध्य ना. आनी आसलें जाल्यार आज आमी इतल्या संख्यान इगर्जे भितर बिलकूल येती ना. ती देवाची मांडावळ. कश्ट आसा देखून मात्र आमी देवा लागीं येवचें तें आतां मात न्ही. संवसाराच्या सुरवेर तावन मनशाची जिणी अशीत ती आमी आसा तशें हांवें तुमी स्विकार करूंक जाय. पूण एके दिश्टीन आमी आतांच्या समाजाचेर ह्या दिसांनी आमी आयकोवची घडिता आमकां आमचें आसलें धैर्य सांडूंक ह्या दिसाची माध्यमां आनी दृश्य आमकां दाखयता. बरोसो उणा करची घडिता. देखीक वातावरणान पळोवया बदलावण. केदळा पावस येता, आज थंडा, दनपरा उपरांत आतांच दग जाता, रातीक पावस येता, इल्ल्या दिसांनी सायक्लोन येता. हें पुरा पयलें नातिल्लें. सारकें आसलें पावसाचो काळ पावस, दगीच्या वेळार दग, थंडी वेळार बरी थंडी. आनी त्या काळाक सरी जाल्ली जाल्लें बेळे आनी नॅचुरल. आतां आमी व्हडलो बोर्ड घालून ऑर्गेनीक म्हणून वालयता जाल्यार, पूण हें सदांचें आसलें संगती. आनी मनीस समाधानान जियेतलो खंडी जावन म्हण येत ह्या वातावरणाचेर ही बदलावण. दुसऱ्या रितीची बदलावण. संवसार बदलला देखून मनीस ही संवसारा भाशेन बदलाता. आज कितें गरजे आसलें संवसार बदलूंक पुरो, पूण मनशान संवसारा बरी बदलून जो आसलें. देव आदी कसो आसलो तोय आतांय तसोच आसा आनी मुखारय तसोच आसतलो. तो बदली जायना. आमी भेटोवंक सयोकारिस्ती तस्स. आमी जावचे कुमसारी तेंच. आमी भेटोवची मागणी आराधना ती आदी सोम्यान कितें आमकां सांगिल्ली ती आतांय आसात आनी बदली जायनात. त्या आदाराचेर कितें जायचें आसलें मनशान संवसार कशें बदल्ला तशेंच ताची तकली थोड्या संगतीनी विशेष करून आत्मीक संगतीनी बदलून जो आसली. आज कितें केला मनीस संवसारा बरीच पात येवन संवसारा बरीच तो घुंवला म्हणलें. आमकां माध्यमांनी पत्रांनी आमच्या कुटुंबा जिवितांत तें पळोवंक मेळटा. तें दाखलो घेवचें जाल्यार ह्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांनी
देवासा हांव खंडीत जावन आसा ना म्हणूंक जायना ते सटलांत म्हणयेत पूण भावार्थीजींनी अस्कत जाल्ली दिसता कसले धाकले आमच्या भुरग्यांक तें पळोवया आमची भुरगीं ल्हान ल्हान कामां करूंक आतां सकनात आनी की तांकां वयलेंच जिवीत जाय कश्ट कितें म्हणलें तांकां कळीत ना देखून भुरग्यां मदेंच ह्या दिसांनी चड पिडा युवा जाणां मदें आज देदेस्पर जावचीं घडयता मोरचीं घडयता जीव काडचीं घडयता आमच्या भारत देशांत समाजांत अहिंसा चड आनी चड दगदोणी आनी शिकप्यांनी चड सगळ्या भारतांत पळयल्यार आमच्या दक्षिण कन्नडांत हे चड दिसून येता ल्हान संगत उडली करची आनी झगडें करचें धर्माच्या नांवान जावं पुरो या कुळयेच्या नांवान जावं पुरो कुटुंबान जावं पुरो एका उतरान सांगचें जाल्यार मनीस स्वस्थ आमी आसा तशें उलयचय मनीस कितलेय मागणें करूं न्ही ताजो स्वार्थ उणो जावना दुबळे दुबळेत जावन आयल्यात ग्रेस्त ग्रेस्तच जावन आयला आनी मोदें अंतर आयला आमी सरकारा दूर सातांव सरकार आसूं न्ही थंयसर पूण सरकाराच्या की चड आमच्या कुटुंबांनी हें आसा आमच्यात क्रिस्तांव कुटुंबांनी हें आसा हें उठोवन दिसता हाका एकच कारण आयची वाचपां आमकां सांगतात आमकां सोम्या थंय आसलो विश्वास कितल्या मापान बोळ जाला तो अस्कत जाला म्हणयेत आत्म्याचें बोळ उणें जाल्लें देवबिरांत उणी जाल्ली हें रणात्मक आनी ह्याच दिशेन संवसाराक पातयेवचे मनीस सडल्यात देवाक पातयेवचे आनी इल्ले देवा खातीर कश्ट सोंसचे मनीस उणें जाल्यात आईची सुवार्त आमकां सांगता देवा खातीर सर्गींच्या राजा खातीर कश्ट सोसूंक पाटी सरा नाका तें आज दाखोवन दिल्लें घडीत देखून आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें जेजू पयले फावटी ह्या संवसाराक येता आसतना ताचें पयलें येणें कितें जातालें म्हणून इजाया प्रवादी सांगून दिता देवान मनशाक रसलो पोसलो सकडी दिलें आनी बेसावन दिलें पाताक देवान करूंक ना पूण पाताक मनशान केल्लें देंवसाराच्या मोसा वरवीं आनी आपलीच खुशी केल्ले वरवीं आनी देवाचे उपादेस म्हणले वरवीं म्हणून सांत अगोस्तीन आमकां स्पश्ट करता आनी पवित्र पुस्तक आमकां कळयता आनी हे पाताक विस्तारूनच गेलें मनीस देव मनशाच्या स्वातंत्र्याक विरोध वसाना पूण देव मनशाक स्वातंत्र्य दिता बरें खंयचें विसरून काड तुका समजून आसा तें बरें जाल्यार बरेंच कर वायट आसा जाल्यार सोडू म्हणली पयलें आतांय आनी मुखारी देव आसा आनी तें स्वातंत्र मनशाक दिता सकाळी देवान केल्यार तर मनशाचें अस्तित्व आसा ना म्हणलें देव दाखोवन दिता मनशाची डिग्निटी या ताचो मान तो राखता देखून मनशान स्वातंत्र्यान जियेजय संतोशान जियेजय हे सगळो संवसार हांवें ताका दिला ताणें खंय वशेत पूण जबाबदारेच्या स्वातंत्र्यान कितेंय करियेत पूण बरें करियेत कितेंय उलोवयेत पूण तें बरें उलयजय कितेंय करियेत पूण जिवीत दिवचें काम करीजय म्हणल्या उद्देशान मनशाक ताणें रसुल्लो आसा देखून ह्या सगळ्या पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता हे करूंक मनीस विसरता आनी तो पातकां वयर पातकां पातकां वयर पातकां हे सारकें करच्याक तो पात्रियार्काक नितीकर्ताक प्रावाद्यांक धाडटा आनी शिकोवन दिता ती पोरण्या सोल्ल्यांत आमी वाचता निमाणे देवाकच बेजार जाता देखून देव मनशाक नितीची तो सांग पावल सांगता ती नितीची आनी मनशाक बगुनूच ताणें फाटी येजय म्हणल्यार इराद्यान ताका बाबिलोनाच्या बंदडेक धाडिल्लें घडीत आनी ह्या बंदडेंत आसतना इतलीं वर्सां ते समाकाट्ट जेवंक ना समाकाट्ट न्हिदोंक ना कश्टां वयर कश्ट एक स्वातंत्र ना एक जैलांत गेल्ले मनीस कशें आसता तसली परिस्थिती खंय वसोंक ना मनशाक मेळोंक ना ह्या वेळार मनीस कितलो व्हडलो आसलो एक खालतो जाता आनी देवा मुखार हो मनीस इज्रायला परजा इज्रायल परजा खालती जाता आनी म्हणटा आमकां एक राय जाय आमकां देवस येवन भेटूंक जाय आमकां पुरो आमी जियेल्लें हें पातकी जिवीत आमकां नाका असल्या परिस्थितींत ते आयस येवन म्हणटा हांव पळया सी सी युनिटान निमाण्या घडया पर्यंत थंयसर तांकां कस्त येतात ह्या वेळार लोक भोव मारतना आयची सुवार्ता आयच्या पयल्या वासाप इज्राया प्रवा दी म्हणटा इल्लो तो प्रवा इल्लोसो इल्लेशें प्राजीत करा कश्ट सोसा पूण बऱ्या खातीर ये
कितें जातलें सगळें बरें जातलें, समाधान येतलें, झगड्यांचें ना, न्यायनीत आसतली. आनी हें जालें जेजू आयिल्ल्या वेळार माथ्यावाच्या वांजेलान स्पश्ट जालां. आनी आतांय तसली परिस्थिती आसा म्हणलें उडासा काडच्या कांयचें पयलें वाचप. कितें पयलें झगडें आसलें आतांय तें आसा, कितें पयलें अत्याचार आसलें तें आतांय आसा, सडीतमपान आसा, कितें असमाधान आसलें कुटुंबांनी तेंय आतांय आसा, अन्याय कितें आसलो तेंय आसा. पूण खंयचें ना म्हूण तुमी सांगा, पयलेच्या की सडीत मापानच आसा. खंय? वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबांत, वाड्यांत, फिरगजींत, आमच्या दियेसेजींत, हर एकल्या मदें तें आसा. देखून ती जागोणी परत देव हाडटा. इजाया प्रवाद्या मुखांतरांनी म्हणटात तेंचे सुवार्थेचें वासाप ताळपडचें तसलें. ही जी न्ही पयलें आसली आनी स्नानीक जुवावन येवन जागयलेली ती आतांय आसा म्हणालो जेजू. जाल्यार आज तो उलयताना म्हणटा, हांव तुमच्या सांगात येवकारिस्तान हर एक पुटी येता आनी म्हणटा घेयात आनी खायात. ह्या जाग्याक सांगता, धर्मिकांक सांगता, लायकांक सांगता. जेजू म्हणटा घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड घेयात आनी पियात, हे म्हजे रगत. शांती तुमचे सोवें आसो, एकामेकांक शांती दियात, एकामेकांक बक्षियात. हर एका मिसांत, हर एका मागण्यांत येवकारिस्तांत आमकां हें आयकूंक मेळटा. वासाप वाचतना, वांजेल वाचतना, सुवार्ता सदांय वाचतना, नियाळ करतना आमकां आयकूंक मेळटा. तरी संवसार असो बलात्कार आमकां पाटींग करता. देखून जेजू हांगा तीन संगती उडास करता. एक, आपूण खरोसो आजार आसा, तुमी म्हाका वळखनात. तुमी भायल्यान मात्र म्हाका मान करतात, पूण भितरल्यान तुमी वळखूंक तयार नात. गुर्त कसले? गुर्त जावन आसा असो आमी म्हणटा संवसाराचो बलात्कार. संवसाराचो बलात्कार म्हळ्यार कितें? देवसाराची सकत. देवसाराची सकत म्हळ्यार कितें? गलात घरांक बरयल्या पत्रान पांचव्या अध्यायांत 18-19 ओळींत, रोमा घरांक बरयल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत, जुआव सवांजेल 8वा अध्याय आनी 40:4 ओळ 844 स्पश्ट केला. आनी पेद्रूच्या पत्रान गरोज घालतल्या शिवा बरी देवसार सकडांक मागणें करतल्यांक पयलें, पाद्रेबांक ताच्या सकडांच्यानी पयलें, देवाच्या सांगात आसल्यांक. कित्याक तो देवाचो विरोधी, देवा विशयांत उलयल्यांक तो येतास. तसल्या संदर्भांनी बिस्पान याजकांनी, धार्मिकांनी, मागण्यांत आसल्यांनी, कॅरिजमॅटीक पंगडांत आसल्यांनी, वाचपां वाचतल्यांनी, गायन करतल्यांनी जागृत आसूंक जाय. कित्याक? देंवसाराचेर झूज मांडूंक. आनी कसलो देंवसार तो? मस्तरमण्यो असो देंवसार तो जावन आसा घरांत दिसता. आमी सामाजीक दुर्सांत हांव घरांत पळोवया. वेळार उठची मनशां आसात गी, तूं वेळार उठनाय जाल्यार तूं एक देंवसार. बरें उलयताय गी भुरग्यां मदें, गोव बायलां पळया. तूं घरां बरें उलयनाय जाल्यार समाजी दुर्सां नाका. समाजीन ती बरें उलोवचें मनीस ना. घरांतून दिंबी घाल ना, आतवेर घाल मागणें करनाय गी. हांगा तुजी भुरगीं आनी तूं दिंबी घाल नाय, आतवेर घाल मागणें करनाय. कित्याक? घरा तुका पांय दुखता जाल्यार हांगा तेत्त पांय दुखचे, दुसरे पांय न्ही. जर घरांतू कुमोक करचे विशयांत चिंती नाय जाल्यार हांगा उलयनाय. शेजारा विशयान तूं घरां बरें उलयता, ह्या जाका विशयान, धर्मिका विशयान घरां बरें उलयताय जाल्यार समाजांत तूं बरें उलयताय. कित्याक? क्रिस्त घरां एक, क्रिस्त ह्या पुणशेतांत एक, क्रिस्त म्हज्या पिरगजेंत एक, हॉलांत एक न्ही. सांत पॉल सांगता क्रिस्त एकलोच. हांव आपोल्लोसो, हांव पेद्रुसो, हांव ह्या बाळूक जेजूच्या पुणशेतासो, हांव त्या पिरगजीसो, हांव त्या गुरकारासो, हांव त्या विगारासो म्हणोंक ना तुवें. बिस्प जावन दी, ह्या जाग जावन दी, धार्मीक जावन दी, लायक जावन दी, आमी पात्यांची पवीत सभा, एक आपोस्तोलीक कातोलीक पवीत सभा. आमी सगळी क्रिस्तांव, क्रिस्त आनी हांव, आनी एक क्रिस्त. देखून जो आनी एक क्रिस्त जाता तो घरांत आसल्या देंवसाराचेर पयलें, वैयक्तीक आनी कुटुंबांत आसल्या देंवसाराचेर, ह्या कम्युनिटीन समुदायांत आसल्या देंवसाराचेर जैत व्हरता. तसले शोशण आज देंवसाराची बलात्कार आनी देंवसाराची पिडा आनी तो बलात्कार कुटुंबांत आसा, वाड्यांत आसा, समाजांत आसा. असल्या देंवसाराक आमी आज भायर घाली जय आनी सोम्याच्या येण्याक तयार करी जय. त्या दाळाचो मी प्रवेश जाता. आमचे क्रिसमस फकत मस्तू नखेत्रां घालची,
ती फातयेणी म्हाका ना जेजूक परगट करूंक दिसले नखेत्र एकच देखून एक नखेत्र आसलें पुरो पयल्यांच्या काळार एक नखेत्र आनी ते एक नखेत्रांत मस्तो संदेश मेळटालो आतां हजार नखेत्रां घालतात ती हजार नखेत्रां घालन पयशे वाड करनाकात एक नखेत्र पुरो खरो जेजू आमच्या तोंडांत आमच्या दोळ्यांत आमच्या काळजांत दिसा जाय व्हडले लायट घालून डेकोरेशन केल्ले कुठले क्रिसमस जायना ताच्या बदला कुटुंबाचे सांदे सांगात येवन कुसवार कित्याक करताले भाऊ भयणी आवय बापय थोड्यांनी म्हणचे कुंडी नानी घरां आसात घोव आसा बायल आसा भुरगीं आसात येवन ल्हानशे संगती केल्यार पुरो तें करून सुरू करा तुमचो एकवट आंगडी तावन हाडनाकात थंयसर जेजू मेळना तो घरा जेजू मेळटा ल्हान ल्हान संगती आसात आमी करच्यो गर्दना गोटो घरा करा फ्लॅट असो पुरो थंय ल्हान गर्दना गोटो कोणे करीचे एकल्यांनी सगळ्यांनी सांगात येवन तेंच सांगा सर सांगला अशें तुमी सांगात येवन थोडे संगती समजून करशात जाल्यार कितें इजाया प्रवादान सांगले त्या दिसा सकाळी सांगात येतली त्या दिसा भुरगीं सांगात येतली माय सुनो सांगात येतली घोव बायलां सांगात येतली वाड्यांतलो लोक सांगात येतलो सांगात आसल्यात सोमयेचें बोळ सरता सोमयेचें बोळ आसल्यात देवसार पयस वेता एकलोत आसल्यार देवसार येतास सांगात आसल्यात देवसार येवंक जायना तो म्हणटा तांचे सैन ओडसड जाला आमच्या सैनाक बोळ ना देखून सोमयाच्या सक्ते विरोध संवसाराची सकत ना देखून ह्या संवसारांत तशें घडता अशें घडता भायर वचूंक बेन दिसता जायना म्हणून ब्रेकिंग न्यूज पळोवच्या बदलाक तें गरज नातलें तें पुरा बंद करा हांवें पुरा बंद केलां टिवी ना केबुली ना कनेक्शनी ना वॉट्सएप फेसबूक पुरा बंद कित्याक म्हळ्यार तातूंत जिवीत मेळान पवित्र पुस्तक सोमयेचें उतर आत्म्याचें बोळ घट जाल्ल्या मनशाक तो संवसारांत खंय एकलोच येता कोणाकच भियेना तो सोमया खातीर झुजता सुवार्ता प्रगट करता कितेंय सांगल्यार सोमया खातीर तो करता उलोवचें जाल्यार सोमया खातीर आपणाच्या स्वार्था खातीर करिना तिकून स्वामी म्हणटा तुमकां कान आसल्या जाल्यार आयका कान म्हळ्यार कितें कान आसात तुमकां जर बावार्थांत वाडोवंक जाय आत्म्याचें बोळ घट करूंक जाय सोमयाक स्विकार करूंक जाय आयका देखून घरांतच कुटुंबांतच वाड्यांतच जावचें हें शोशण आसा पळया ल्हान ल्हान संगतींनी तें बंद करन सोमयाक तुमी घरा व्हरा त्या धाडा तुमी भेटोवचें मीस तुमी करचें नोव्यान कसलीय मागणी सोमयाक पावतली हें आज आमकां सोमयान दाखोवन दिलां देखून एकच संदेश आमी घेवया सोमयाचें बोळ आमचें करया संवसाराची नास करची सकत आमी सोमयाच्या नांवान नास करूंक प्रयत्न करया आनी ती कर्ण उडोवया सोमयाक परगट करया आमी एक घडी पर मौन रावा दोळे दंपा कितें सोमयान सांगलां एक संदेश आमच्या कुटुंबाक लेखती करूंक पुरता म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानवन दी म्हूण तुमी मागात सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका भेटोवन दितां ती दुदायन मानून घे तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावतांव तशेंच ताचे वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशंकर हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उभारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया स
सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आणि शासनाच्या देवा सरकाळी आणि सर तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आम्ही तुका दिन वासोंग फावो व कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तो किरकोण मनशा आपण घेऊन पहिले पोटी आमच्या मध्ये आयलो तेदना ताणें तुजे पुर्वीले योजन पूर्ण केले आणि सासनिक तरणाचें दार आमकां उगडलें ह्या वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेदना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदळबरा संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन संतोशान आमी गायतां बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कुडांनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मुची कोड तुमच्या पासत समर्पणची तेच परी जवान दत्तस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही मुच्या रक्ताची काल्स नव्याने सासनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवताले हे म्हज्या उगडास साकारात बावार्ता सुगूट परगटुया जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता वो जिवितासो उंडो आनी सडवणाची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडांनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्य प्रितमेचे विस्तरलेले तुज्या पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीट ऑफ पॉवर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जे की वर्गा बराबर तिका प्रतिमा गांत वाडय पुनर्जिवंतपणासो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची इका कुल्त कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकार मुरे देवाची माय संगाती भगवंत सुजैतीचो पोती भगवंत धर्मदूतां आनी सौर काळीन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमच्या सोमयान शिकयल्ले मागणे आमच्या कुटुंबाच्या आणि संसाराच्या एकवटा आणि शांती खातीर आज आम्ही भेटून दिव्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलें तूं आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें मुर्मुशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतले सुटय आनी सराकातांतली वाटय. सोमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदोतांक म्हणलें तुमकां हांव शांती दवरतां, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आज आमच्या पातकांचेर न्हय, ह्या तुज्या लोकांच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तांकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमी. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. एकामेकाक संतोषान शांती दियात. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडता ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर देवा आमच्या बापा सासनाच्या जिवीताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या दोन दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो चड मोग करूंक आनी सदांच बाळतेल्या देण्याक लब दिवंक आमकां तूं शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळू आमकां सगळ्यांक मेळो म्हण आमी मागतांव तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. विशेष रितीन आशिर्वाद पवी सभा दिता ह्या काळाक तो घेवंक आमकां आमी तयार करया. देवासो एकलो स्पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सत म्हणतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. ताच्या येण्याक पर जणान सर पदवेदार आनी काकुळदार देव तुमकां पवीत करून आपल्या आशिर्वादांनी भरूं.
या जीवितान तो तुमका बावर्तान तीर आणि बरवशान संतोष आणि प्रीती मगान उर्बेस्त आणि सुडसुडीत करू आमचो सोडवणदार मनशा सैम घेऊन आयलो म्हण तुम्ही संतोषान भरल्यात तशेंच महिमेन परतून येतालो तेन्ना तुमकां तो सास्नीक जिविताचे इनाम देव आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू वसोन यात क्रिस्ताच्या मोगान शुभ वर्तमान परगटूंक तुमकां धाडता प्रागच्छा बाळका जेजूचे नव्यान मनशांच्या भुरग्यां संगत रावून सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो येसांव चियेलो स तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुणकन दैवीक पयस म्हणले नांव ताका फावूस जालें नेणेऱ्यान शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळू जेजो तुजेर बरोवस धरून आमी हांगा जर आसा आमची मागणी प्रार्थना बावार्थान सोम्या ह्या घडये तुजे हातीन समर्पिता हांव जायत्यांक आमच्या मागण्याचो आदार बसयला जायत्यां बसून आमी मागता म्हणून सांगलां सोम्या तांकांय तुज्या आशिर्वादांनी बर भक्तिकांनी मागूंक विनंती केल्या तांची ते संवांग सर बरोवन घाल्यान तांकां सोमेजता बाळू जेजो तुज्या आशिर्वादांनी बर तशेंच हे सर भक्तिका हांगा सर सोमे लागीं तावन पयस तावन तुज्या पवित्र हाजीरपणांत आसात तुज्या आशिर्वादांत ती मागोवंक आयल्यान सोम्या मागण्या रुपार ती तुका तांची प्रार्थना उबारता आसतना सोम्या तूं तांचे थंय दयाळ जा हर एकल्याक आशिर्वादीत कर सर्व पिडेस्तांक प्रायेस्तांक विविधच्या पिडेचेडेन कसल्याच्या भाव भयणींक सोम्या तुका आमी भेटयता तांचेर तुजी दयाळ्याची दिस्ट घाल तुमकां आपूण गुण कर म्हूण मागता हांव सर भुरग्यांक युवा जाणांक तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तीन भर सोम्या तुजो संगत तांकां दे सर काजरी जोड्यांक आमी तुका समर्पिता हांव प्रतीक जावन ज्या काजरी जोड्यांनी भुरग्यांचे देण्या खातीर मागलां सोम्या तांकां भुरग्यांचे देणे फाव कर म्हूण मागता हांव सर आमची कुटुंबां तुज्या आशिर्वादांनी बर समाधानाची मोगाची एकवटाची बिडारां ती जावं दी म्हूण मागता हांव ह्या सर्व भक्तिकां पासून मागता आसतना बाळू जेजू आमकांय तुजो संगात सदांच फोव कर हांगासर अशा भक्तिकांक तशेंच ज्या भक्तिकांक येवंक साध्य जावंक ना तांचे पासून ती आमी मागता हांव ह्या पुणशेताक विविध रितीनी आदार दिवच्या सेवा दिवच्या वावर करच्या दान दिवच्या हर एकल्याक बाळू जेजू तूं आशिर्वादीत कर ही आमची सगळी मागणी तुजे थंय उबारता सांगता आमी मागता ही भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजय पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवकलो आसता तुका पात्ती निरुलो मारतल्या सक्तांक दयी नायक आनी तुज्या बेसवानी बर आमेन आमच्या बाबा सर्गिंच्या तुजें नांव पुबी जावं तुजे रासमका येव तुजी खुशी सगर्जता तुजी सोमसरान जावं आनी देवाचो पूत म्हण येसलो नमान मुरये कुरपेन भरले सुमी तुजी संगता स्टॅम भितर तूं सदैव आनी सदैव फावचे गोश्टी जेसू आनी देवाचो पूत म्हण येसलो आनी देवाचो पूत म्हण येसलो आनी देवाचो पूत म्हण येसलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेसू बाळका आमचे जिवी तुजे हातीन समर्पित सांगत आमी मागता हे अजपांच्या जेसू बाळका आमच्या बेजार काल सांचेर ही काकुलीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सोडपूण आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन बरयले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतले अत्रेगान मागची कुरपा आमकां दिवन दी काड आमचे सर कश्ट आनी निराशपण तुजे कुमकणी बसवणे आमकां धाड
बापा आनी पवित्रत्न संगता आमी तुका वरूच्या सदा सर्वदा आमेन। बाळू जेजू तुवें फाव केल्या सर उपकारांक आमी तुका अर्घां दिता। साहित्य भक्तिकांनी अर्घां भेटयल्या सुमया तांचे बराबर आमी तुका दिन वाचून संगता मागता। ही भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा। तुवें आमकां दाय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या। तुजे काकुळटी आमी वर्णी केल्या। तूं सवणा सयम सो दैव रस्तारणे सांबाळणार। आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता। तुज्या जपांच्या इमाचे मारिफात तुजे भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी। सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कडल्यानांतली दैवीक मजत सोडून दी। सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजू आमेन। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं। तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं। तुमच्या मोकल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट दाखोवं। तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं। तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं। जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोबेन जी येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक। आमेन।